सगळे आम्ही देमी घालूया. एकलोच स्वामी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावते एकलोच आमचो देवबा एकलोच आमचो स्वामी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावते एकलोच आमचो देवबा पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांधपासान सोगली एकूच जावच्याक आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता एकलोच आमचो स्वामी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावते एकलोच आमचो देवबा एकलोच आमचो स्वामी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावतेस एकलोच आमचो देवबा एकाच आत्म्या वरवीं एकूण गोडचे खातीर एका जिवान जिवूं आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता एकलोच आमचो स्वामी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावतेस एकलोच आमचो देवबा एकलोच आमचो स्वामी एकूच आमचो बाबा एकूच आमचो बावतेस एकलोच आमचो देवबा देवान आमकां एकाच पावाडता उदेशी आपली पोरजा केल्या पवित्र सभेचे वांगडी कशी आमचो बावार्थ एक आमचो बोरवंसोय एक आमच्या काळजांनी जो देवान मोग घाला तो मोग एक एकाच पवित्र स्नानान आमकां सगळ्यांक वांटो मेळ्ळा आनी आज पासत कातोलक पवित्र सभेची वांगडी कशी जेजूची पाटलावदारां कशी आमी एकामेकाक आत दिवन एकामेका बरोबर आमी जियेता ही जावन आसा आमची पवित्र सभा आनी पवित्र सभेचे मस्तक आनी फुडारी जावन आसा जेजू तो सदांच आमचे बरोबर आसा हुंड्याच्या रुपान पवित्र सभेचे मस्तक आनी फुडारी जेजू देवाचो पूत आमचे बरोबर आसा सगळ्या बावार्थान आनी खालतिकायेन आमची मान बागोवन जेजू पवित्र सभेच्या फुडाऱ्याक आनी मस्तकाक आमचो नमस्कार आमी करुया मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो आमचे पवित्र सभेन पाप सायबा खाला
फाल्यांच्या दिसा परिषदेची उक्तावणी जावची आसा. 2023 वर्सा ओक्टोबराच्या म्हयन्यांत रोमा शारांत बिस्पांची 16वी सामान्य सभा भरची आसा. आनी फाल्यां आमचो पाप साहेब 10 तारीख ओक्टोबराची 2021 वर्सा रोमा शारांत हे परिषदेची उक्तावणी करतलो. आनी ह्याच पासत आमी गोंयांत आसलेली पवित्र सभा हे परिषदे पासत देवा लागीं मागूंक हो थोडोचो वेळ आमी भेटोया. ही परिषद आमच्या कातोलक धर्मांक एक व्हड खेरीत देवाच्या आशीर्वादाची घडणी. आनी ह्याच खातीर देवाचो उजवाड देवाचो आदार मागूंक गोंयची आनी दामांची पवित्र सभा कशी आमी ह्या वेळार जेजू मुखार एकठांय जाल्या. फाल्यांच्या दिसा पाप साहेब रोमा शारांत वातिकान शारांत पवित्र मिसाची भेट भेटोवन हे परिषदेची उक्तावणी करतलो. आनी आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेले दरेके पवित्र सभेन दरेक बिस्प येता त्या आयतारा ओक्टोबराचे 17वेर आपआपले दियोसेजीन हे परिषदेची उक्तावणी करतलो. आमच्या गोंय दामांचे पवित्र सभेनूय आमचो बिस्म साहेब से कातेद्राल ओल्ड गोवा हांगासर मिसाची भेट भेटयतलो ओक्टोबराचे 17 तारखेर. आनी हे परिषदेक आमच्या गोंयांत सुरवात दितलो. ह्याच मनान ह्या सगळ्या वावरा पासत परिषदेच्या वावरा पासत मागूंक जेजू मुखार ह्यो थोड्यो घडयो आमी सारुया. पाप साहेबान हे परिषदेचो विशय आमकां दिला आनी तो म्हळ्यार फॉर अ सिनडल चर्च कम्युनियन पार्टिसिपेशन मिशन. आमचे कोंकणी भाशेन आमी म्हणटले हांव परिषदीक सभा एक चार सहभागेलीपण मिसांव हो विशय आमकां उगडास करता की जेजून घडलेली पवित्र सभा एकामेकाक आत दिवन चलूंक जाय. आमचे मदें एक चार आसूंक जाय सहभागेलीपण आसूंक जाय. आनी जेजूची बरी खबर सगळ्या संवसाराक परगटूंक आमी उर्बेन वावरूंक जाय. हे आमचे एकेकल्याच्या मनांत हाडुया.
मोगाच्या बावानो आणि बयणानो फाल्यांच्या दिसा रोमा शारांत परिषदेची उक्तावणी जातली. हे परिषदेक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमच्या पाप साहेबाक सगळ्या संसाराक असलेल्या बिस्पांक लौकीक बावाडत्यांक याज्ञिकांक मोटवाशांक संस्कारलेल्या भावां भयणांक ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमी मागतले. हांव देवाक जाय ते भाशेन हो परिशोद फुडें वचूं आनी हे परिशोदे उदेशी पवित्र सोबेक जाय तें बरेंपण येवं, पवित्र सोबेन एक चार वाडूं, सहभागेलीपण वाडूं, पवित्र सोबेच्या मिसावांक अदीक आनी अदीक नेट मेळूं. हेच मनान धरून ह्या वेळार पवित्रोत्म मागुया, पवित्र आत्म्याची शक्ती मागुया, पवित्र सभेच्या दोरेका वांगड्याक पाप साहेबाक धरून सगळ्यांक एक एकल्या पवित्र सभेच्या वांगड्याक आमच्या मनांत हाडून पवित्र आत्म्याचे गोठायेन आनी उजवाडान आमकां बोर म्हूण हें गायन चलतना आमच्या काळजाचे मागणे देवाक उबारुया. Welcome you today.
Sorghince papà, povitra sobecia denea basota mintucar ganditao. Povitra sobecia vangri amcan corona, tuven amcan zai tea denea nimbulei. Bavarta cendene tuven amcan faokelai. Jesus Sorvundaraka Amso Somi Povitra Sobeche Mostok Mon Manun Gyona Amcha Jivitak Tuve Novi Disha Dilai Povitra Sobe Udeshi Jindeni Amka Faozalya Povitra Sobe Udeshi तुझी कृपा तुझो आशीर्वाद जी आमकां मेळत आसा या सगल्या पसत आमी तुका आर्गां दिता ओम बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या ओगेपणान एकल्यान पवित्र सोबेच्या देण्या बसत देवाक आर्गां दिवन जी पवित्र सभेच्या आमी वांगडी आणि पवित्र सभेची वांगडी देखून देवाचे जीवित आमकां मेळ्ळां देव जिवितान जेजू उदेशी आमी वाडत वेता संस्कारा उदेशी देव आमकां पोसता देवाच्या उतरान देव आमकां पोसता एकामेकाच्या मोगा उदेशी देव आमकां आपल्या मोगान वाडयता ही सगळीं देणी आमकां पवित्र सोबे उदेशीन देव दिता देवाक आर्गां दिवया जेजून घडलोली पवित्र सोबा आमकां एक एकल्याक एक देवाचें देणें हांव जेजूचे पवित्र सभेचो जीवो सांदो I am a living member of the church. Ani aun Jesuche povitra sobecho jivo sando dekun povitra soben ek sar bandung maka zabab dariasa. Povitra sobecha vauraka khand marunga at bot galunga. म्हाका कायदो आसा आनी जेजूची बरी खबर सगल्या मनशांक परगटूंक ही म्हजी जबाबदारी ओगेपणान हें ओडकून घेवया द चर्च इज अ कम्युनियन The life of the church is communion. The life of the church is participation. The life of the church is mission. Emonandurun Roma Sharanda Falyancha Disa Zaunchi Asa ते उक्तावणे पसत ओगेपणान मागुया लेट अस प्रे फॉर आ होली फादर पोप फ्रांसिस आमच्या पाप साहेबा फ्रांसिसा पसत या वेळार ओगेपणान
आम्ही सगळी मागूया जेजूच्या नावान. या संसारान तो पवित्र सभा चलयता आनी हो परिशोद जो फाल्यांच्या दिसा तो उक्तावणी करतलो सुरू करतलो देवाच्या आत्म्या प्रमाणे ती फुडें वचूं. आमच्या पाप साहेबाक उजवाड दी म्हूण मागुया. आमच्या पाप साहेबाक कुडी आत्म्यांची भलायकी दी म्हूण मागुया. आमच्या पाप साहेबाक पवित्र आत्म्यांची जाणवाय दी म्हूण मागुया. ओगेपणान आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या पाप साहेबाक हाडून जेजूच्या हातान आमी ताका घालुया आनी ताचे पासत मागुया. एकाच मोना एकाच कालचा तुझे मुखार आमी एकाच कालचा तुझे मुखार आमी येता. ओतुंबराचे 17 तारखेर संसाराक शिंपडलेल्या दोरेके पवित्र सभेन परिशदेची उक्तावणी करची म्हूण पाप साहेबान मागला. आमच्या गोंयांतूय आमचो बिस्म साहेब से कातेद्रालांत मिसाची भेट भेटोवन परिशदेची उक्तावणी करतलो. आमच्या बिस्म साहेबा पासत आनी परिशदेचो वावर आमच्या गोंयांत फुडें वचूंक जाय तीं जाणां बारीं वावुरतात. आमची लौकीक भावां भयणां याज्ञीक भाव माद्री भयणी मोठवाशी भावां भयणां ओगेपणान आमचे गोंयचे पवित्र सभे पासत आमच्या गोवडी बापा पासत आमच्या बिस्पा पासत आमी मागुया. एकाच मोना एकाच कालचा तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोना एकाच कालचा तुझे मुखार आमी येता. जेजून घडलोली पवित्र सभा एका मनाची एका काळजाची जावंक जेजूचो हुस्को आनी आमच्या पाप साहेबाचोय तोच हुस्को. पवित्र सभेन एक चार आसूंक दॅट दे मे बी कम्युनियन इन द चर्च. पवित्र सभेन सहभागेलीपण आसूंक. सहभागेलीपण म्हळ्यार एकामेकाक आत दिवन एकामेकाक बरोबर घेवन एकामेकाक सांगातान घेवन जेजूचो वावर ह्या संवसारान फुडें व्हरूंक. असले मोन आमचे पवित्र सभेन आसूंक हो पाप साहेबाचो हुस्को. आनी तिसरे सुवातेर जेजून पवित्र सभेक एक मिसांव दिला एक वावर दिला. ताणें म्हणलां सगल्या संवसाराक वचात
आणि बोरी खबर परगट करता आमच्या पाप साहेबाचो ओय उसको जेजून घडलेली पवित्र सभा उर्बेन मोगान जेजूची बोरी खबर सगळ्या मनशांक आयजूय परगट करूंक पावूं हेच मनान धरून हे तीन उसके एक चार सहभागेलीपण आनी मिसांव हे तीन उसके मनान धरून ही परिशोद समारंभ ताणें आमकां उलो मारला असलें काळीज मन आमकांय एक एकल्याक एक चाराचें मन सहभागेलीपणाचें मन आनी जेजूचो वावर फुडें व्हरपाचें मन आमकांय दी म्हूण बापा लागीं मागुया एकाच मोना एकाच कालचा तुझे मुखाऱ्यामी येतो एकाच मोना एकाच कालचा तुझे मुखाऱ्यामी येतो थोड्यो गोडयो ओगेपणान सारुया आख्या संवसाराक शिंपडलोली जेजूची पवित्र सभा एक संवसाराच्या खंयच्याय कोनशाक आमी आसूं जेजू बरोबर आमी सगळीं एक लेट अस फील वन विथ द युनिवर्सल चर्च Because we are members of the one Church of Christ. Jesun gollole ekech pavitra sobeche ami sokli jive sande. E pavitra sobe pasota bapaka ulo maruya. Falyancha disa वातिकान शारांत जावची आसा ती उक्तावणी परिशदेची उक्तावणी हे घडणे पासत मागून आनी आमची एक एकल्याची मागणी बापाक उबारून जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा मुखार आमी ती दवरुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवारा आमची मान बागोवन जेजूक आमी नमस्कार करुया आनी ताचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus.